नमस्कार. देव बरी सांज आवडयता ही कार्यावळ कोंकणी उलय लंडन फुलोय आयकवणाऱ्यांक आनी पळोवणाऱ्यांक. 99.8 FM आवाज कम्युनिटी, साउथहॅम्प्टन, युके. हांव सूचना तुमच्या मुखार घेवन येता माझी चवथी कविता. कवितेचें नांव आसा सात. बरोवपी आनी वाचपी आसा सूचना. चलात तर आयकुया माझी चवथी कविता, सात. तो म्हणटा, हांव ताजे कडेन उलयना. तो म्हणटा, हांव ताजे कडेन उलयना. ताका दिसता हांव ताका वेळ दिना. ताका दिसता हांव ताका वेळ दिना. पण ताका कित्याक कळना की ताजो विचार केल्या शिवाय म्हाजो एकय दिवस वचना. पण ताका कित्याक कळना की ताचो विचार केल्या शिवाय म्हाजो एकय दिवस वेळ वचना. तो कसो समजना, तो चंद्र नाका म्हाका. तो कसो समजना, तो चंद्र नाका म्हाका. फक्त ताज्या गोपान सावळी जाय म्हाका. फक्त ताज्या गोपान सावळी जाय म्हाका. हें जग नाका म्हाका. हें जग नाका म्हाका, पण तुज्यात म्हाजें जग आसा, तें दी म्हाका. पण तुज्यात म्हाजें जग आसा, तें दी म्हाका. स्वप्न म्हजें कांय मोटें न्हय. स्वप्न म्हजें कांय मोटें न्हय, पण तुज्या स्वप्नात जागा दी म्हाका. पण तुज्या स्वप्नात जागा दी म्हाका. ह्या नदीक काट दी, माझ्या वाटेक वाट दी. ह्या नदीक काट दी, माझ्या वाटेक वाट दी. माझो जीव गुदमरला तुज्यात. माझो जीव गुदमरला तुज्यात. फक्त आयुष्यभराची साथ दी. फक्त आयुष्यभराची साथ दी. देव बरें करूं.